बापाचे आणि बुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सोय कोट तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसून. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 अर्गान जेजू. अर्गान जेजू. होगलाब जेजू. होगलाब जेजू. महिमा जेजू. महिमा जेजू. वंदन जेजू. वंदन जेजू. स्तुति जेजू. स्तुति जेजू. हालेलुया. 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 ख्रिस्त ते मुचा मोगाचा बोनो निबणिनो हेरेतेरेंत आम्ही भागीदार झाला. अंदशिंस आज आम्ही सुटकेचे मागणे करणार. त्या पवित्र युक्रिस्तच्या विषयांत सडीत माहेत जोडून हंगासर संगता जमल्या. जेजू म्हणालो खंयच खंयसर दोग या तेग म्हजें आम्ही संगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हूण ताणेंस बसयला. हेच विशयांत आमी आज नियाळ करता आसतना प्रत्येक रितीन ह्या जेवणांत भागीदार जावन आमचें कितें आसा तें देवाक अर्पण. तशेंच देवा थंय आमी एक जावन प्रत्येक रितीन ह्या मेसेजा बलिदाना वांगडा मागया. ह्या क्रिस्मसच्या वेळार आमची आमी पदकांची दणवण करता नासतना प्रत्येक रितीन आमकां जर तर आमी करण्यांनी तशेंच उतरांनी आनी चिंतनांनी आमी देवा थंय पयस गेला तर देवाचें भोगसणी आमी ह्या मेसेजा बलिदाना वांगडा मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो बोवड अपराध. हे बसूत बगीन सुदान संवखां मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पदकां बोगसूं आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावूं. आमेन. आमची मागणी येस अल्तारे मुखार आमी दवरया. सर्वेस्वर आमी करूंक जाय तें खरी एक काम तुमचो आमच्या मनांत घाल आनी तें करूंक आमकां आदार देवन तुज्या सबळान तें शेवटाक पावय. हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. द्विती नियमांतल्या पुस्तकांतले वासप अध्याय 30:15-20. मोयजे आपले परजे लागी अशें उलयलो पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख दवरता. हांव आज तुका दिता ते सरेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश तूं आयकशी जाल्यार सरेस्परा तुजो देवाचो मोग करशी जाल्यार ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपदेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडतली आनी तूं तुजे अधीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजो आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजे काळीज वांगटी वाट धरी जाल्यार आनी तूं आयकना जायशी जाल्यार आनी ताळण्यांक सांपडून हेर देवा मुखार सरपडून तांची पुजा करची जाल्यार आज हांव तुमकां सांगता
तुमचो सत्यानाश जातलो। ज्या देशा भितर सरूंक आनी जो देश तुमचे अधीन करूंक तुमी जोरदान उतरतात त्या देशांत तुमी लांब काळ जियोंक शकची नात। आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां। जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां। जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात। सरेस्परा तुजो देवासो मोग कर आनी ताचे कडेन तीर एकवटून राव, कित्याक तोच तुजे जिवीत आनी सरेस्परान सपूत घेवन तुज्या पुर्वजाक आब्रामाक इजाकाक आनी जाकोबाक बासयल्या त्या देशांत तुज्या जिवीताचे लांबाय हांत तूं आटपून आसा। देवाचे उतार हे श्लोक सर्वेश्वराचेर बरोसलो मुनीस बागी। जो कोण खंड्याची बुनत घेवन चलना नासतना, नस्तेचे वाटेर रावना आसतना, अध्यार्म्या संगी बसनासतना सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्रांत उल्लासून दीस रात ते नियाळता तो खरोच बागी। श्लोक सर्वेश्वराचेर बरोसलो मुनीस बागी। हो वळत्या वळाचे देगेर रोयिल्ल्या रुखा बरी, असलो रोग निश्चित काळार फळ दिता, ताची पानां केदींच बावनात, हाणें हाती घेतले सकटी सुफळ जाता। श्लोक सर्वेश्वराचेर बरोसलो मुनीस बागी। पूण खोट्याची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत। नितिवंत वाट्यांनी वेतल्याची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण खोट्या आपल्याच वाट्यांनी नासाक वेतात। श्लोक सर्वेस्पराचेर बरोसलो मुनीस बागी। वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया, वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया। पातखिजिनी बदला म्हणता सुमी श्रींचे राज लागी पावला। वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया, वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका सोम्या। जेजू आपल्या शिष्यां लागीं म्हणालो, मनशा पुतान जायतें सोसूंक जाय, मतबऱ्यांनी प्रधान येजकांनी आनी शस्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावन उठोवंक जाय। उपरांत समेस्ता लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करून दे, आपलो कुरिस्त दिसान दीस उखोल घेव आनी म्हज्या पाटल्यान येव। जो कोण आपलो जीव वांचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता। मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणासो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हूण चिंतया, हातूंत तर ताका कितें फायदो? देवाचे उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता। क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भोवन आनी भिणीनो, जर तर एका भुरग्याच्या मुखार तुमी साकर आनी तशेंच एक कोडू वखद दर्शात जाल्यार तें भुरगें खंयचें विंचता? खंयचें विंचता? साकर विंचता। जर तर देवान तुमच्या मुखार बरें या वायट दवरलें जाल्यार तुमी खंयचें विंचतात? बरें विंचतात। खंयचें बरें आमच्या जिविताक खंयचें संतोशाचें तें तुमी विंचतात। पयल्या वचपांत आयकलें मोयशेन दिल्ली बुजावण्याचीं उतरां, तशेंच बरीं उतरां त्या लोकांक। जर तर तुमी बरें करशात जाल्यार तुमकां बरें मेळटलें, जर तर तुमी वायट करशात जाल्यार तुमकां वायट मेळटलें। पूण हांगासर जेजू दुसरेच शिकोवण इल्लेशें सडयत गुंडायन दिता, जर तर तुमी जेजूचो पाटलाव करशात जाल्यार तुमकां बरें आनी तशेंच वायट मेळटलें, आनी जर तर तुमी जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार तुमचोच कुरिस्त तुमी घेवन चलोंक आसा। आमच्या जिवितांत जायते पावटी आमी अशेंच करता,
जर तर आमी बोरें आमकां मेळटावं जाल्यार तर आमी चिंतावं देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. जर तर इतलेशें तिशनिशीन जालें या कश्ट जालें आमी चिंतावं आमी कसलीं फातकां गेल्यांत, पूण हीं चिंताप इगर्जमताचें न्ही. कित्याक इगर्जमता कश्टांत तशेंच दुकान जेजूचो फाटलाव करूंक आमकां आपोवण दिता. ह्या क्रिसमसच्या दिसांनी आमी प्रत्येक रितीन पळयता आमी हिस्स कश्ट काडून जेजूचो फाटलाव करता, प्राजीत करून जेजूचो फाटलाव करता. ह्या संवसारांत दोन तरांचे शिकोवणे थंयसर शिकोवणदार दितात. एक म्हणटात कश्टांत जेजूचो फाटलाव करचो, आनी अन्य एक रितीची शिकोवण आसा जर तर तुमच्या जिवितांत सगळें बरें आसा जाल्यार तुमकां देवान आशिर्वाद घाला, जर तर वायट आसा जाल्यार देवान तुमचे शिराप घाला, जर तर तुमची भलायकी बरी आसा जाल्यार तुमी बरें केलां, जर तर भलायकी बरी नातल्यार देवान तुमचेर शिराप घाला. पूण असली शिकोवण सारकी न्हय. कित्याक देव कोण असो मोग करता ताच्या जिवितांत इल्लेशें कश्ट दिता. जर तर देवान इज्रायल परचेक विंचलें जाल्यार इज्रायल परचे आरंभतावन आजून पर्यंत तांकां कश्ट म्हणले चुकोवंक नात. तरी आमी पळयता कश्ट कितले आसल्यारय ती पर्जा आजून पर्यंत आसा, आनी लोक त्या पर्जेक वाकणटा तशेंच त्या पर्जेक देवान विंचलेले म्हूण चिंता. आनी हेच खातीर आमी पळयता जर तर जेजूचो फाटलाव आमी करता जाल्यार इल्लेशें कश्ट आमी सोसूंक जाय. जर तर तुमी पळयतात एका न्हंयंत आसल्या फातरांचो, जर फातर थंयसर नाजूक रितीन आसा, बरें करून राउंड आसा या गोल आसा, तुमी पळोवंक गेल्यार तो फातर जायत 3 किलोमिटर त्या न्हंयंत वळोवन दुसऱ्या फातरां वयर घसटोवन थंयसर आयला जावंक बरो. आज जर तर तो फातर बरो दिसता जाल्यार आरंभार तो फातर भोव कठीण जावन आसलो. आमचें जिवीत अशेंच जावन आसा, जेन्ना आमच्या जिवितांत थोडे कश्ट येतात आमची जिवीती घट जाता, आनी हेच खातीर देव थोडे कश्ट येवंक आमच्या जिवितांत सोडटा. ह्या रितीरे वेळार जावंक बरो तुमी जायतें मागलां, जावंक बरो तुमचें जिवीत बरें जाय या बरी भलायकी जाय या तुमच्या जिवितांतले कश्ट सगळे परिहार करूंक जाय. जर आमी जिजूचो आज फाटलाव करता जाल्यार आमचेय कुरीस आमी घेवन चलोवंक शिकोवंक जाय. जर तर जेजूक सयत देवान सोडूंक ना ताकाय कश्ट दिले तर आमच्या जिवितांत कश्ट येतलेच. पूण हांगासर जर तर आमी देवा सांगता आसा जाल्यार हर एक कश्ट सोसून व्हरूंक आमकां देव कृपा दितालो. आयच्या मिसाच्या बलिदानान हे कृपया खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. जेन्ना आमी आमची हे उंडो आनी वायन बटयता आमचेंच जिवीत ह्या सजेजूक समर्पया, बरेंपण तशेंच वायट कितें आसा हें सजेजूक समर्पण सर कश्टांतलें आमकां निवारूंक तशेंच कस सोसूंक देव कृपा दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. म्हज्या मोगाच्या भोवनो निमणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबाबाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या आनी आख्या पयस म्हज्या अदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुजे पवित्र वेदीचेर भेटोंक आमी हाडल्यांत ती दानांचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमकां बोक्सणें मेळो आनी तुज्या नांवाची महिमा वाडूं
ख्रिस्त आमच्या सम्यावर वेईन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात भूभारता सर्वेस्परक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशा आम्ही करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व द्वेदाराने ससनाच्या देवा सर्व कळ्याने सर्व तई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमचे कुडीक आमी दंदवण दिताना अवगुणाचे तूं बोळ मोडताय आमची मना उंच उबारताय वेगवेगळे सुगुण वाडयताय आनी ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ससनाचे इनाम आमकां दिताय त्यास जेजू उदेशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबा तुजी तोर महिमा वाकणता तांचे संगत आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता दळबारासो सर्वेस सर्गानी सोन सार भरला तुझ्या वैभवसर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मी मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले स्कुशेन कस मरून सोसूं वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले सांग दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेस्परे जेवण दसतने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सस्नी कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशे बसो ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावर तो सो गुड परगटुया सोम्या जेजू तुझे आमी समरंभ तुझे जीवन आमी परगटा तुझाए बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो मी भक्तीपणे उडास करता आनी जिवितासो उंडो आनी सोडुनेची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सरेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सुभेसो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिठा पाऊस सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवन म्हणसो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुलत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरये देवाच्या मये संगाती सांजुजयती सोपती बगेन दर्मतानी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय
पवित्रत्म्याच्या एकवटान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुरवंदराची आजना मनान धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार सरस परस सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोशान अत्रेक्तिरांत आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मता म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या भविश्य सभेच्या भवार्थाचे दिस्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तुजी येता आनी रजवड चलयता हे ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. माय मग सगळ जावन एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुदकर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुदकर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती शळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुमचे बाग म्हाका पावना पूण तुजे उतरांस म्हाका आपल्याची मैत्री. निर्मळ काळीस रसून घाल तूं हृदयांत म्हज्या, तीर मोन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या हातांतलें सर्गींचें देणें उपकारी काळजान आमी आतां घेतलां. ताचे वरवीं पातकांचें बक्षणें आमकां मेळूं आनी सस्नाचें सुख आमी जोडूंक पावूं हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्पुत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे बोडकर सोम्याच्या त्या मेटानी सोतलो हा.